लागीं वन जुआंवाचे पयले चिटीवेले वाचप। प्रितीच्यानो, फोटकिरो कोण? जेजूक जो कोण क्रिस्त म्हणना तो, होच क्रिस्ता विरोधी। बापाक तसो पुताकूय तो मानून घेना। जो कोण पुताक ओळखून घेना ताका बापूय मेळना, पूण जो कोण पुताक ओळखून घेता ताका बाप मेळटा। तुमी जाल्यार जो संदेश ओळंबाक थावन तुमी आयकला तो तुमचे सवे सदां सांबाळात। सुरवातेक थावन आयकल्लो संदेश तुमचे सवे तोगलो जाल्यार तुमी बापा आनी पुता सवे आसतल्यात। ताणें तुमकां बासायलां तें हें सासणाचें जिवीत। तुमकां फसोवंक भोंवतात तांचे विशीं इतलें तुमकां बरयलां। देवा कडची तुमी घेतल्या ती मागणी तुमचे सवे आसा, देखून दुसऱ्या कोणाचेच शिकवणेची तुमकां गरज ना, पूण ताचे मागणे वरवीं जी तुमकां शिकवण मेळटा ती खरी, फोटकेरी न्हय। देखून हे शिकवणे प्रमाणे चलात आनी ताचे सवे रावात। होय प्रितीच्या भुरग्यांनो, जेजू सवे रावात। हे परी तो दिश्टी पडटलो त्या ताच्या दर्शनाच्या दिसा व्हडा विस्वासान आमी ताका घेतल्या आनी तो आमकां लोचेक घालून आपणा थावन पयस करचो ना। देवाचें उतर हें देवाचे व्हड उपकार। आयकल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो। शेकांशेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवून फांकली। सर्वेस्पराक रचून गाव, नवें गीत सुंदर सोबीत। ताणें केली ओचोऱ्यां उजव्या हाताच्या बोळान आनी पवित बावल्यान जोईत व्हरून सोडवून दिली। सोबाब शेकांशेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवून फांकली। इस्रायलाचे कुळेताय आपलो धीर विस्वाशी मोग मनान दवरून सर्वेस्परान आपली सोडवून परगटली। राष्ट्रांच्या दोळ्या मुखार आपली नीत दाखोवन दिली। सोबाब शेकांशेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवून फांकली। शेकांशेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवून फांकली। आख्खे पृथ्वी गोणगोणान सर्वेस्पराच्या मानाक खुशाल गितां करून गाव, आनंदाचे उलास सोड। सोबाब शेकांशेक पृथ्वीचेर देवाची सोडवून फांकली। जायते पावटी आनी वेगवेगळे तोरीन मांगा प्रवाद्या वरवीं देव आमचे पुर्वजां कडेन उलयलो, पूण शेवटाच्या दिसांनी ह्या आमच्या काळार आपल्या पुता वरवीं तो आमचे लागीं उलयलो। जुआंवा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान। जुआंवाची गोवायकी ही तूं कोण काय म्हूण ताचे लागीं विचारच्याक जेन्ना जुदेवांनी यादनिकांक आनी लेवितांक जेरुसलेम थावन पाठयले तेन्ना ताणें सारके परगोट केले। ताणें ना म्हणलें ना। ताणें उक्तेपणी सांगलें, हांव क्रिस्त न्हय। आनी ताणें ताका म्हणलें, तूं कोण तर? तूं एलिजा? ताणें ताका म्हणलें, हांव एलिजा न्हय। तूं प्रवादी बी? आनी ताणें म्हणलें, ना।
तेन्ना तांणी ताका म्हणलें, अशें जाल्यार तूं कोण? आमकां पाठयल्यार तांकां आमी कितें सांगचें? तुजेच विशीं तूं कितें म्हणटाय? जुआंवांनी म्हणलें, इसायास प्रवाद्यान सांगून दवरला, सर्वेस्पराची वाट नीट करात। असो अरण्यांत एक ताळो बोब मारता, हो ताळो हांव। तांकां फारिसेवांनी पाठयलोले। तांणी ताचे लागीं आनीकूय विचारलें, तूं क्रिस्त न्हय, एलिजा न्हय, आनी प्रवादी न्हय जाल्यार स्नान कशें दिताय? जुआंवान पोर्तिपाड केलो, हांव स्नान दितां तो उदकान दितां, पूण तुमी वळखनाशिल्लो एकलो आसा, तो म्हजे उपरांत येतलो, पूण ताच्या व्हाळाची वादी सोडूंक म्हाका फावना। हें बेतनायत जॉर्डनाचे पोलतोडी जुआंव स्नान दितालो थंय घडलें। जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाकाणणी तुका क्रिस्ता। नियाळ आयच्या सेवा धर्माचो विशय जावन आसा, तूं कोण तो वळखून घे, तुजी अस्मिताय जिये। आयच्या वाचपांनी बागेवून जुआंव आमकां उगडास करता की आमची खरी अस्मिताय म्हणल्यार जेजूक आमचो सोडवणदार म्हूण वळखून घेवप, ताचे शिकवणे प्रमाणें चलप आनी ताच्या दुसऱ्या येण्याक आशेवन रावप। स्तोत्रकार आमी देवाचे स्वताचे आनी प्रमाणीकपणाचे उजवाडान चलूंक उलो करता आनी ह्या उजवाडान जियेतल्यो तेन्ना क्रिस्ताचो रूपकार आमी जातल्यो। थोड्या आमच्या गरीब गोराब्यांनी जेजू एक पोरकी मनीस जाला, तर क्रिस्ता सवें आमची खरी अस्मिताय जियेतल्यो आनी ताचे संबंधान वाडटल्यो जाल्यार देवाचें उतर वाच, नियाळ आनी ते वेव्हारान घाल। भोव पवित्र संस्कारा मुखार वेळ सार, मिसाचे बेटेन भोक्तीपणी वांटो घे, उर्था बरीत मागणें आनी देवसांव कोर। सोडवणेक पावयतलो अशी दरवंटो नव्यान आमच्या जिवितान उगडुया। ह्या देवीक स्वताच्या आनी प्रमाणीकपणाच्या उजवाडान चलतना संवसार आमची फोकाणां करतलो, पूण ताका फुडो केल्यार आमची अस्मिताय जिवंक आमी पावतल्या। तर आयज आमचो थाराव जावन दी, शुभ वर्तमानाचे शेगूण, शांती, सोंसणीकाय, मोग, बोगसणे, दया आमच्या जिविताचो भाग करुया। आमचे सोर भोंवतणी आसलेल्या पिडेस्तांक आनी कोश्ट सोंसतल्यांक भेट दिवया आनी ओनीत आनी जुल्म भोगतल्यांक आदार दिवन जेजूचे मिसांव फुडें व्हरुया।